सद्यांनी आमच्या गव्हर्मेंटा भितर खतखते चालू जाल्ले आसा। कित्याक खंय तरी अशें उदक मुरता अशें आमकां दिसता आनी सीएमाक देंवोवपाचो प्रयत्न करता आनी तेकाच लागून व्हिडिओ तेजो नाका जाल्लो व्हायरल जाता आनी हेका लागून आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत सामको अस्वस्थ आसा आनी तेका लागून रोहन खंवटे आनी शिरोडकराक तेणें भायर काडून आनी तेतून सावयकाराक भायर काडून प्रेस दिवपाक लायले की प्रमोदाचें नांव पिड्ड्यार करता आनी अशें करून व्हिडिओ व्हायरल जाता म्हणून। म्हाका एक सांगून दिसता बाबा आमचो गव्हर्नर सत्यपाल मलीक हेणें तुमच्या अख्ख्या इंडियेक खंय खंय तेणें स्पीच दिल्या त्या त्या जाग्यार तेणें सरळ हांगा गोंयचे चीफ मिनिस्टराचे आनी बायलेचें नांव घेवन ऑलरेडी तेणें हें केल्लें। आज पर्यंत तुमी ताका नोटीस धाडली तेज्या बद्दल कितें स्पश्टीकरण तुमी दिलें? दिवंक ना। कितेंच तुमी स्पश्टीकरण दिवंक ना आनी आतां हें झेत करून रोहन खंवटे आनी सुभाष शिरोडकर कितें दाखोवंक सोदता? म्हणजे खंय तरी तुमी नाका जाल्ले भानगडी करता म्हणून तुमचो व्हिडिओ व्हायरल जाता। तुजें नांव बदनाम करिना लोक, दाखयता तुवें कितें कितें केलां पळय तें खरें म्हणून जाल्यार स्पश्टीकरण दिवंक जाय आसलें। बाकीचे मिनिस्टर खंय गेले? म्हाजें विचारपाचें आहा। दोनूच मिनिस्टर दिसले, बाकीचे मिनिस्टर 12 मिनिस्टर आसा आमकां। मागीर ते काल हाडलेले बेबे खंय गेले? 8 जाण बेबे ते खंय गेले? सगळे तुमी खरें जाल्यार प्रमोद सावंतान आपली खुर्ची वाचोवपाक पयलीं 10 जाण व्हेले, मागीर 8 जाण व्हेले, ते सगळे खंय गेले? जर 12 जर मिनिस्टर ताका सपोर्ट करता, 12 मिनिस्टर खंय आहा? फक्त 2 जाण घेवलो आनी तिसरो तो सावयकर, 3 तिकाडा काम बिगाडा, कितें तरी भितर खतखत्ता म्हणून इतलो अपसेट जाला तो, खंय तरी आपले जगार पडटा, आपले कितें हें जाता म्हणून वयर सकयल जालो। प्रमोदाक हांव सांगूंक सोदता, पयलीं पासून सांगता, लाडवाची भानगड जावं, खड्ड्याची भानगड जावं, सगळे भानगडीन मरे तूं इनवॉल्व आसा म्हणून हांव पयलीं पासून सांगण आसा। हेड ऑफ द फॅमिली तूं, जेन्ना तूं हेड ऑफ द फॅमिली तुवें बारकायेन लक्ष घालूंक जाय आसलें, तूं तेंय घालूंक ना। तूं फक्त आजेच्या बोटव्याक लागून रावलो म्हणून हें सगळें पाड पडलां न्ही। आतां फक्त नाटक करता। तुमकां खबर आसा आसागांव ती शर्मा, पूजा शर्मा, तेका लागून रातचो तूं कितल्यांक पावलो? रेनकोट बी घालून थंय तूं पावलो, तेज्या उपरांत कांय ना। नाहक बळी ते पुलीस जाले, त्या पुलिसांकूय लज ना। तुमचें कितें जालें न्हू जाल्यार धांवतात ते कोणाकूय सपोर्ट करपाक, म्हणजे तुमकां रक्षण करपाक, हें करपाक। तुमी फोन मारला ते हजर जाता, खंय कितें करूंक जाय तें हजर जाता आनी बळी कोण गेलो कितें जालो तुमी ते आज पर्यंत त्या मामलेदाराक सस्पेंड करूंक ना। कित्याक करूंक ना? जेणे खरे पेपर केले तेका तुमी सस्पेंड करिना। जे रक्षा थंयसर झगडीत जावचें न्हू म्हणून पुलीस गेले पळय तांकां तुमी फोंडान घातले, तांकां फोंडान घातले आनी वेळ मारून व्हेली। त्या पूजा शर्माचे आतां थंयच उरले, कांय जावंक ना। तशेंच आतां हो कोण तो भुतानीचे खंय कितें केलां 7 पासून मदीं कॅन्सल जालें म्हणून ती सांगता। कोण मिसीस आमची ही साल्ढाणा, ती सांगता मदीं कॅन्सल जाल्लें आनी कितें कितें सांगून ती सांगता की आपण अशें केलें तशें केलें म्हणून। ते थंयच उरले। 23 तुवें कितें भानगड केल्या ती तुका खबर ना? भानगड कितें केलें तुका खबर ना? आतां तुजें नांव बदनाम जाता, तूं हरशींच बदनाम मरे। तुका लागून गोंय सगळें काबार जालें, गोंयान सगळे पाड घालून उठले। तूं हेड ऑफ द फॅमिली म्हणून तुजें काम न्ही तें। एसेंब्लीन तूं बरो मरे, आपल्याक आतां हें लागना तें लागना म्हणटा। एसेंब्लीन सगळे आमदारांक मिनिस्टरांक कितें विचारलें जाल्यार तूं तोंड घेवन उबो रावतालो मरे, तूं उबो रावतालो आनी तूं सांगता की हें अशें न्हू तें तशें न्हू म्हणून सभापतीक एक्सप्लेन करता। तूं हेका खरें तुका जावपाकूच जाय तें, तुका फावो तें, तुका आमी सांगता आनी तूं खरो तेतून इनवॉल्व आहा म्हणून तुका खंय तरी दुखलें, तुका खंय तरी खटकलें तें। ना जाल्यार तूं स्पश्टीकरण दितलो, हे ते पेपर, हे ते अशें जालां, हे तशें जालां अशें म्हणून तूं स्पश्टीकरण दितलो आसलो। सत्यपाल मलिकाक तुजें आजून उत्तर दिवपाक जालें ना आनी तुका लागून आमकां लोक दिल्ली गेले, बॉम्बे गेले, आमकां लोक सांगता तुम्हाला चीफ मिनिस्टर हे मरे एक नंबर का चोर मरे, फोटीक मरे अशें म्हणून सांगता। ते कारवारा इलेक्शना वेळार गोंयचो कितें तरी तेंच्यांनी कितें म्हटलेलें, हांवें रिटर्न दिल्लें की त्या लोकांनी अशें म्हटलेंच कशें गोवाका लुच्चा म्हटलेले, तेन्नाय तुवें कांय एक्शन घेवंक ना। तुका हें फावा, हांव जाल्यार परत सांगता तुका फावा, तूं एज ए चीफ मिनिस्टर म्हणून नाक कातरून तुवें आमकांय बी नाक कातरा।
पातळेले तुवें आमकां कांय लज दवरली ना. तुजी लज गेली ती गेली, आमची बी गोंयकारांची गेली. तुका लागून जालें. आनी आतां ते झेट तो खंवटो आनी तो शिरोडकर भायर सरला तुका सपोर्ट करपाक. आनी तो ढवळीकर खंय गेलो, तो मावीन चोर खंय गेलो, बाकीचे सगळे खंय गेले? हे 8 बेबे खंय गेले? ते 10 बेबे घेतले ते खंय गेले? हे सगळे तुवें घेतलेले आहा ते 2च मेळ्ळे तुका. तुजी लेंथ तुवें इतली लांब केली मरे, 32 केली मरे. 32 जाल्ले 2च जाण, 30 खंय गेले तुजे? 30 जाण तुजे गेले खंय? वट्टीक मेलो तूं. तुवें पाड घालून दवरले आनी आतां तुका दिसले की आपल्याचेर आंगार येतले म्हणून तूं ही नाटकां केल्या. म्हाका तर अशें दिसता की खंय तरी तुका उडोवपाचें, तुका देंवोवपाचें बाकीचे 30 जाण तयारी करता काय कितें आनी म्हणूनच तुज्या मनाक खंय तरी भंय उरला आनी हें तूं चालू केलां. म्हणून शिरोडकराक आनी ते खंवट्याक भायर काडला तुवें सांगपाक लोकांक आपले नांवाची घाण करता म्हणून. तुज्या नांवाक कितें उरलां? सगळी घाण जाल्या तुज्या नांवाची. शी, देव बरें करूं.